boro disto num cancionista. O Cristo काही परबेक गुप्तीन गेल्ल्या जेजूक पळोवन थंयसर आशिल्ले जायते जाण पळोवन म्हणटात हो खंय पावन आयला आमकां कळीत आसा हो कोणाचो उदगत आसा सकड आमकां कळीत आसा तेंच्या गांवां पावन आयला म्हण न्ही कळीत आसा पूण जेजू तांकां जाप दिता तुमी म्हाका जाणात गे हांव खंय पावन आयला तुमकां कळीत आसा गे म्हाका धाडलोलो एकलो आसा आनी बापान म्हाका धाडला आनी थंयच पावन हांव मेळ्ळां म्हजे विशयान तुमकां कळीत ना म्हणटा हय भाव भयणीनो जेजू विशांत कोणायकी कळीत ना बापा शिवाय आनी बाप कोणाक उगडापें करता तांकां शिवाय कोणायकी जेजू विशांत कळीत जायना जेजू विशांत कितें सकयल ह्या संवसारान ताणें केलें खंय जियेलो कितें ताणें केलें आनी कितलीं अद्भुतां केलीं आनी ती खंयसर तो मेलो कुर्सार मेलो समाधी खंय आसा ते सकड जाणा जावंक जाता पूण जेजू क्रिस्त मनीस जावन सोमी धनी म्हजो रक्षक तो म्हज्या बदलाक आयला तो कुर्सार म्हज्या बदलाक उमकाडला ताणें म्हज्या पातकाचें फारीकपण केलां हें सकड कोणायकी जाणा जावंक जायना बगर कोणाक जाता म्हळ्यार भुरग्यांक मात्र जाणट्यांक आनी बुदवंतांक हें लिपोवन दवरलां पूण भुरग्यांक ल्हानांक तें उगडापें केलां बापान देखूनच पवित्र आत्मो आमकां पाठयला भाव भयणीनो त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र ह्या शुभ वार्ते मुखांत्र भावार्थ दवरूंक ताणें कुमो केला कित्याक आमचें अंतस्करण जाणा असो देव बापा विशांत आमकां तो उगडापें करता मात्र न्ही जेजू क्रिस्त कोण म्हणून आमकां कळीत करता कित्याक जेजू क्रिस्तचो वाट जावन आसा जेजू क्रिस्तचो सत जावन आसा जेजू क्रिस्त जिवीत जावन आसा जेजू क्रिस्ता शिवाय सर्गी वचून दुसरी वाट ना बापा कशी वचून दुसरी वाट ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय नांवां पावन सस्तीक जिवीत ना हें आमकां उगडापें जायचें हें बापाची खुशी जावन आसा जर तर आमकां उगडापें जायना जाल्यार खंडीत देवाच्या नांवाक आमी अपमान करता जेजू म्हणलें नांव आसूनी आमी ताच्या नांवाच्या विरोध जियेता कित्याक भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार आमकां ताची वळख ना पूण आमी वळखून घेवया म्हाका ताची वळख आसा गे म्हाका कितें बरयलां तें मात्र कळीत आसा गे मगर ताची वैयक्तीक रितीन म्हाका वळख आसा गे कित्याक आमकां रचलां ताका जाणा जावंक ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक म्हाका ताणें रचलां आज हांवें जाणा जायचें जेजू म्हाका कुमोग कर आमी मागया भाव भयणीनो कित्याक जेजूचो आत्मो शिवाय बाप शिवाय आमकां तें उगडापें करूंक तो मिस्तेर जावन आसा जायते जाणांक हो मिस्तेर जावन आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्मो म्हणलो मिस्तेर जावन आसा पूण मिस्तेर न्ही ल्हानांक तें उगडापें करता बाप आनी तें उगडापी जाल्ली बापाक वर्णीत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जिवंक शकतात आनी जेजू थंय भावार्थ दवरना सस्तीक जिवीत अनुभव करूंक साध्य जाता सस्तीक जिवीत हें ताणें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखून जियोवचेंच सस्तीक जिवीत तर ताका वळखून सस्तीक जिवीत आमी अनुभव करया आमेन